कॉमेडियन सॅली, आमचो एस कॉमेडियन सॅली. आनी आमचो बाब एस कॉमेडियन सॅलीचो बऱ्यांतलो बरो तियात्र गोंयांत 35 शोज हाऊसफूल केल्लो, शिकोप नासलेलो. आतां लंडनच्या शारांत येता आनी ऑलरेडी लंडनच्यो डेटी आवट जाल्यो आहात. कॉमेडियन सॅली, तूं सगळ्यांच्याच मोगाचो आनी सगळ्यांत हांसत्या तोंडाचो. लंडनच्या गोंयकारांक तूं कितें सांगूंक सोदताय? हांव पयलीं सुवातेर सगल्या गोंयकारांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इतू वर्सां, 46 इयर्स तुमी म्हाका हो मोग दिला आनी तो मोग म्हणजे म्हाका तो एक एवॉर्ड कसलो. आनी हांव सजमतां आतां हो म्हजो शिकप नासतलो तियात्र लंडन येता आनी हांव जाणा तुमी आशेन आसतली म्हणून. हो लंडन शारांत शो सुरू जातलो 29थार वेम्बली, वेम्बली जातलो. 30थार साउथहॉल दोन शो जातले, दोनाक आनी सवाक. आनी लास्ट शो संडे 31स्टार आमचो मेका जातलो. पूण इतली चोत्राय, हो ते खंयचोच शो रिपीट जावचो ना. त्या पासत आदींच फुडें टिकेटी काडून दवरच्यो. मागीर फूल जातोच आमकां टिकेटी मेळोंक ना म्हणून आमकांय बरें दिसचें ना. ते पासत आदींच फुडें तुमी म्हाका मोग दिला. सगळे म्हजे आदले तीन तियात्र फूल केल्यार तशेंच होवूय शो फूल करतले म्हणून हांव खात्री दिता. तातूंतले बरी कॉमेडी आसा, बरे आर्टिस्ट आसा, ते भायर बरी कांतारां आसा. पोट प्रोफेसर आसूं तुमकां, डेवीड आसा, मागीर मायरन, सॅली आनी सॅनिका. हांव मागता सगळ्या लागीं, हो शो सगळ्यांनी आदींच फुडें आपल्यो टिकेटी करून सुगूर करून आनी हांव तुमी आस बागडून रावतना हो शो पयलेच फूल करतले म्हणून सगळ्या तुमकां लंडनच्या म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भोवांक काळजान तान देव बरें. तर सॅली, या म्हण लंडनू. या. शिकोप नासलेलो.